ओम श्री गुरुभ्यो नमः। श्रीमदानंदतीर्थ भगवत्पादाचार्य गुरुभ्यो नमो नमः। मात्मार्णवज्ञाननिधि प्रकाशं सदा मंदहासरूपं यतीशं श्रीसुकृतीन्द्रहस्तसरोजजातं श्रीसुधीन्द्रं प्रणमामि नित्यं। नमन् नमन् गुरुं सदा काशीमठाधिपं बुधं सुधीन्द्रतीर्थवन्दनं संयमीन्द्र संयुतम् अपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। ब्रह्माण्डाग्रवस्साक्षादिष्टं देवं श्रीपतिः आचार्या श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्मनि। श्रीगणेशाय नमः। गुरुभ्यो नमः। राधाकृष्णाय नमः। वन्दे वन्दारुमन्दारं वृन्दावनविनोदिनं वृन्दावनकलानाथं पुरुषोत्तममद्भुतं नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। पुरुषोत्तम मास हे पर्वकालाचेरी हांगा पाविले सर्व सत्संगप्रेमीक प्रितीनं वंदन करता। सगळ्यांची व्रताचरणे तूं खंयच्या रूपान आमगेलें स्नान मान्य आमगेलें जप होमादि कर्तव्य पूजन हाका पूरा ಒಟ್ಟು केल्यारी हाका व्रत म्हणचे ते खंयच्या प्रमाणाचेर आसूं म्हणल विशय तो बृहन्नारदीय पुराणां भितर विशेष जावन आशिल्लें तसलें पुरा सांगून येयलें। त्या मान्य तो ते जाग्यार एक व्यक्ती विशयांतूं उल्लेख करता। तसल ते महान तपस्वी लोकाल एक नाव सांगून अमुक प्रमाणाचेर ताणें केलेलें व्रत देवान फुडें तूं स्विकार केलेलें ताज्याकय 16 वंट्यांचेड फल हे पुरुषोत्तम मासाकच। अशी प्रति एक कसलेंय तुमी धर्म केला वय म्हण जाल्यार ताजे 16 वंट्यान फल हे पुरुषोत्तम मासा भितर मेळटा म्हण सांगून दीप प्रज्वलनश्च पुरो नामे उपकार स्मरणश्च पुरो कृतज्ञता समर्पण केलेलेश्च पुरो लागी मेळल तसले लोकां लागीं चांग उत्तर तुमी उलयल्यार जाल्यार ताका तितलें फल म्हण सांगलां। परस्पर एक मनशाक उत्तर म्हणलें अत्यंत व्हड त्या मनशाक धैर्य दिवका जाल्यार त्या उतरा वयल्यान आसूचें। तशी चेडवां स्कुलान दाखून येतना त्या चेडवांक तांगेलें टिचर्सान कसं एक पाठ करून अमकें शिकयलां वय म्हण जाल्यार तें जें तांकां दृढचे विश्वास त्या चेडवांनी त्या टिचरा वयर दवरलेलो विश्वासा वयर पळयात तुमी ते तशी न्हय अशी करूं म्हळ्यार ते चेडो हट करता ना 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 म्हाका टिचरान अशी सांगलां हेंच करचें हांवें कसं जालें म्हळ्यार तो दृढ जावन आशिल्लो विश्वास। मनुश्यान आमी पुरजनांनी त्या परमात्मा वयर त्या नमुन्याचेर विश्वास दवरप। विश्वास म्हळें श्रद्धा ती आमी आमगेल्या आवस बापूस वयर जायत गुरू वयर जायत तशींच मलगड्या वयर आनी आमकां खंयचें एक मार्गदर्शन इत्यादीक दिलेलें सर्व विशयांतूय आमकां एक पाठिबलां राबून ताका प्रोत्साह दिलेलें जाल्यार एक गौरव म्हणाल तसलें तें दिवका ताका विशेश जावन आशिल्लें तें मोलस म्हूण सांगलां। खंयचे एक काळाचेर पुर्वांतू मध्य देश म्हूण एक देश त्या मध्य देशांतू गौतम नामक ऋषीश्वराल कुटुंबा भितर एक ब्राह्मण जावन एक जन्म आयलो। तागेले कसलेंय ब्राह्मण्य म्हळ्यार विशय येवं ना जावच्या जन्मा मात्र आयला तो त्या घरा कडेन तागेलो बापूसू आज्जो पणजो इत्यादीक स्थानमान योग्यते प्रकार देवा विशयांत जायत स्नान संध्या वंदने जायत अनुष्ठानां जायत अणवाळपणां जायत सांगिल्लें तसलें खंयचेय वेळार तांगेले खंयचेय विशयांत उणाव ना आशिल्लो त्या घरण्यांत खंयची की प्रारब्ध कर्म म्हळ्यार वरीची हो त्या घरा कडेन जन्म आयला। केवल सांगतना मात्र ताका सांगचें तो ब्राह्मणाल ते अमुक मनशाल पूत तो
त्या घरण्याचे कंचकी ती योग्यता ती तागेला एक सूक्ष्म पर्यंत तागेला ना. स्नान ना, संध्यावंदन ना, खंची कालारी खाण इत्यादिक घेतना आहार विहार मधु मांस इत्यादिक स्वीकार करचें. परस्त्री संघ इत्यादिक आसूचें. नावे सज्जन लोकां ओटू हागेल खंयचेय एक ओडनाट ना. दुर्जना ओटूचे गेलें जीवन म्हळ्यावरीची सगळे वेवहारा वेळार सकाळ दाखोवन रात्री पर्यंत दुश्टालो सहवास. आहारूय खंय कसलें आहार घेवचो कसलें म्हूण ना. त्या प्रकार ते गौतम खंयची की गोत्रां भितर जालो तसलो ब्राह्मण कुमार हो. अशी जी तागेलें तें जीवन तो चलयता आशिल्लो. कडे एक दिसांत गांवां भितर नाकनतील तें पुराय करतना तागेली ती बायल जाल्यार पातिव्रत्य इत्यादिक संपादन करिनाशिल्ली. अशी हेच प्रकार मुखार वता आसता जाल्यार घरांत सूख मेळना ना. अशी कथा भाग इत्यादिक आयिल्ल्यान त्या बायलेन बामणाल सेवा केलेली कसली ते सेवेन करतना तिका कसं मेळ्ळें मुखार कशी परिवर्तन जालेलें म्हणालें तें पुराय आमी पळयलेलें आसता. तशीच मध्य देशांत गौतमा खंयचे की ते कुटुंबां गोत्र जे जावन आशिल्लो अनेक ब्राह्मण ताका एक तपस्यानी कोरका म्हणाल तसलें दिसलें. ताज्या तद्विरोध वो देशत्वाची गोत्रतेची लागीं शेजार गरज कडच्यो ज्यो वासच्या पुरो म्हळ्यार आमगेल्या अंत भितर सांगतना गौतम गोत्र जे म्हूण सांगून तागेलें नांव सांगलां. पुढे पुराय सांगतना तांगेलें गोत्रां नांव सांगचें आजीकय तुमकां मेळटाच. ಕೆಲವು ಜನ ಲೇದ್ರಾಕ್ ವಸಿಷ್ಠ, ಕೆಲವು ಜನ ಲೇದ್ರಾಕ್ ಕಶ್ಯಪ್ अशी सरनेमा बरलाक गोत्रा नांव सांगून दवरतसर कार्यक्रम आसता. ಕೆಲವು चलो आंगेलांत भितर आसता पळया त्रिवेदी द्विवेदी चतुर्वेदी अशी तांगेले एक सूर्यवंशी हें पुराय आमगेलें तें मालगड्यान तागेलें तें टायटल्स सांगून तें घरां भितर येवतानी. तशी मध्य देशां भितर गौतम गोत्रां भितर जाल्यार तसले एक ब्राह्मण वटू अत्यंत निश्ठावत जावन आसून एक उपासन करूं भायर सरलो. तेन्ना तागेली ती उपासना कशी आशिल्ली म्हळ्यार जप तप अनुश्ठान योग्य रुपार केलें तें चल्यान. मदें भितर हाका स्वल्प वर्स जाले कुडलें हांव संपादन केलें ज्ञान ना हांव संपादन केलें तपस्या फल कशें आसा म्हूण पळोवंक म्हळ्यार तसले विचारा गेले मना येता. खंयची एक परीक्षा करूं परीक्षेन तूं करतना मेळका जाल्यार मेळका तेन्ना खंयच्या वयर परीक्षा करची म्हगेल्या तें तितली ताकद आसा म्हगेल्या भरलें म्हगेलें तें तपस्या फल खंयच्या वयर एक प्रयोग जावका तशें जाल्यार मात्र म्हगेलें केलें तपाचें ताप आसा की ना म्हूण कळचें. तेन्ना एक सुंदर जावन आशिल्ली गुरुबंजीची सान एक पक्षी ताका दिसली. त्या पक्षीक दोळ व्हड करून पळयता एकाग्रते दृश्टीन करतना. ती जोळणो पडता पक्षी भस्म जाता. आगेलें केल्लें जपाची तापान करतना ती पक्षी भस्म जाली. भारी मना संतोष म्हगेलें खंयची की तपश्चर्या म्हाका सिद्धी जाली म्हूण हातांत हांव कोरका जाल्यार कशें की केलां म्हाका तें पुराय सिद्धी जाल्या आनी कोणा जाल्यार दोळ सोडून पळयल्यार ताणें भस्म जाता म्हळ्यार खंडीत हाका एक दृश्टांत मेळ्ळा. भारी संतोश जालो. मागीर तेन्ना तांगेले कसं की एक मेळ्ळी नंतर मुखावेलें तांकां कोरका म्हणून दिसना पुरये म्हणून
बेगेल जिवनाक पुर म्हाका आपास आमकां जालें कोरका म्हूण ना बेगेल्या तितलें सामर्थ्य आसा विंगडाल्या काही चड आसा म्हूण तो लेखता आज काल कॉलेजाक स्कुलांत आनी चमकल्या पुरो एटेंडन्स घाल्यार ऑटोमॅटीक लावन तांचो भितर शिकून बेगेल पुराय जाल्लें म्हणाले एक हेड वेट आसता केलो जनाक आचार्यात पादमादते पादम शिक्षस्व मेधया पादम सब्रह्मचारिभ्य पादम कालक्रमेण च म्हणून सांगला गुरून सांगून दिलेलं तसली विद्या केवल 25% मात्र तागेल ओट आशिल्लो सहचरा ओटू ते डिस्कस करतना चिंतन करतना आपास एक 25% मेळचे सब ब्रह्मचारिभ्य तागेलेंच ज्ञानान करतना 25% येवचें मागीर वयले 25% मोर पर्यंत आमी केलेले ते अनुभवान आमगेलांत भितर येवचे अशी पूर्ण विद्या जावची शिकून येयले कुडले प्रति कडेन आमी पूर्ण आमगेल्या विद्या येयली म्हणून अर्थ ना तसल ते विद्या म्हगेल्याक मेळ्ळ्या म्हळ्यार तसलें हें गौतम नामक ब्राह्मणाक भारी संतोश जाला गौतम गोत्रा भितर जालेले हें गौतम ऋषीश्वर न्हय ते मनावर म्हळ्यार गौतमाला काणी भितर हें येयलें न्हय गौतम गोत्रा भितर जन्म आयलो आतां आमी कंश गोत्रा भितर जन्म आयले आनेकळो वत्स्य गोत्रा भितर जन्म येता आनेकळो काश्यप गोत्रा भितर जन्म येता जनक रायो एकलो न्हय जनक म्हळ्यार तागेलें तें कुटुंबात नांव जनक महाराय म्हूण सांगून पुरो काणी येताच जनक महारायाक जनकनंदिनी ती कोण की सीतादेवी जनकाल दुनव म्हणून सांगून आयल्या रे सीतादेवी जनकरायाली भाऊ कुशध्वजाल दुव जनकराय जनक कुटुंबा भितर जालो तो जनक महाराया कुटुंबे भितर जन्म आयली तशी विंगड विंगड नांव आसतात ती सिर जाता तशें करून ताका सीता म्हूण नांव आजो अशी गौतम कुटुंबा भितर जालो तो ब्राह्मण ताका मना भितर हांव शिकलो पुरो म्हणाल तें मना भितर येता पर्यटन जीवन कोरका जाल्यार पोटा खातीर जावन उपजीवना खातीर वेवस्था जावका तो ब्रह्मचार भायर सोडून जमकलो लागींच एक अनेक स्वल्प दूर वतना एक कुंदिनापुर म्हळ्यार एक गांव आसता त्या गांवा भितर भिक्षा स्वीकार करची काल आयला गेलो येदरा घरा येदरा राबला भवती भिक्षान देही म्हणटा म्हाका भिक्षा दी तेन्ना एक भितर एक बायल मनीस आसा ती भायर येता ताका पळयता नमस्कार करता राब हांव तुका हांण दितां भारी संतोश जालो तुका हांण दितां राब तेन्ना पुराय एक असलें एक दिवका जाल्यार व्यक्ती पळोवन दिवचें पुराय जनाकय पुराय नमुन्याचेर सामान काण दिवचें जायना आमी दिल्यार ताण तें सत्पात्रतान जावका ताका उपयोगा मेळटा तसो जावका उपयोग कसन आमी दिल्यार ताणें स्विकार करीत म्हळ्यार चिंतनय करताच दिवका जाल्यार अशें दवरलें दिवचें तें पुराय न्हय ती भितर जमकल्या ब्राह्मण वट आसा ब्रह्मचार आसा अशीं दिवच्या जायना आहार पक्व केलेलो तो आहार जाल्यार शुद्ध मुद्रिकेर जाल्यार जावका तसो करून तो पोटा भुकेर आयला तागेले कितें कसलेंय काम करून दिवका न्हय म्हूण सांगून ती स्नाना वता अशींची सीता येवन दिवच्या जातवाय ते पुराय खंयचे अणवाळे डब्बे नेसताचे आपोड काय जाल्यार ताका आनी पुरो आपोडू ना सीता भायर देखून आयले कुडले सीता भितर पुराय घरा भितर वच्चे ना पुळ घाल तशें भायरेची ड्रेसांनी पुराय विंगड कडेन घालका माथ्यार उदक घालका हें कोरका मागीर जरा वचूका जाल्यार विंगड ड्रेसू फुयदरा वचूका जाल्यार विंगड ड्रेसू घरा भितर वचूका जाल्यार विंगड ड्रेसू हें पुराय आजिल काल तो पुराय आज आमी सर्व समर्थ आमी पुराय पुराय एक आमकां आज तसल ते कालाचेर तीण थंय भितर जमकली हागेल कितें कसलें हाड काम म्हणून येतना भायर देखून तिगेलो बामण आयलो तो वेळ दणवून आयला संपादन इत्यादी करून आयला तिका कसं करचें बामणाक शुश्रूश कोरका
दणवून आयला बामण सांगता वय गो पळय आमी गेलें नवच्याक म्हाका वस्त्र दवरी ताका वस्त्र दवरलें तो न्हांवन आयलो तेन्ना गेले ती देवा पुजकी देवा कुडा आनी वतना अशीं जेवचें जाता ताका पुराय जावका जाल्यार पुराय सामान तयार करून दिलो तेंच्या तरी ताकाय उद्दा दिवपाक ताका दूद इत्यादी ताका दिवन थंड करचें बामणाक एक पंता आयिल्लें दण वचूका हें पुराय करता आसतना भायर राबिल्ले हाका कोप आयलो आपासी म्हणटा भवदे भिक्षान देही पळय वॉयस वाडल्या गेले तोंड दितकी की हांव मुखार वचूका म्हणून उतरारीची आगेले एक संबंदान कल्पना केलो ती थंय नकून सांगता राबा ಸ್ವಲ್ಪ ताळमी घेया तुमकां दिता म्हूण सांगलां खंडीत दिता ಸ್ವಲ್ಪ ताळमी जावका जायत राबलो इणी गेलो बामणाक दिवका जालें यावत्तू पुराय दिवन येता पुराय जाल्या नंतर हाका दिवचे खातीर भायर घेवन येता हडोहड दोळे केले आनी कोपान तांबडे जाले दोळे तेन्ना ती बायल मनीस सांगता इतें तें गुरबंचें मारली म्हूण सांगून म्हाका मारूं जाता म्हूण लागलां तुवें तें पाप ताची योग्यता इत्यादीक जालें तुगेल्या ती बलिपस जावन मेल्ली म्हाका जेवा तुज्यान दीस मारूं जायना जेवा म्हाका जेव जळोवन जेव घालूं तुज्यान जायना आतां तूं ब्राह्मण वटयला तुका दिवका म्हणून प्रितीन हांव हें घे स्विकार करी भिक्षा दिली भिक्षा स्विकार करता रे हाका मात तें गेलें अयो 300-400 किलोमीटर म्हापशी जालें तसो खंय वर्तमानिका कोणाय एक कारण सांगचें तशी ना खंयची टी व्ही ना खंयची चॅनलय ना कसं जालां म्हूण ना तसो खंयची एक वॉट्सॅप खंयची मॅसेज येयना थंय प्रत्यक्ष कसं जालां ही हांगा म्हाका सांगता जाल्यार रे ही गेल्या कसं की मेगेल्या की व्हड सिद्धी आसा म्हूण लागल्यान इतल्यांक बैशिल्ले कडेन एक रांदपाक कुडो आशिल्लो एक बायल मनशेक इतलीं कोरका जाल्यार रे असो इगेलें जेवण आनी जेवो म्हूण सांगून थंय तें दिल्लो आहार स्विकार करून सायडा बदीन बसता घरा भायरीच आपा सांज वेळा ती गेलें भायर तुळशी दिवो लावचें आनी कितें तरी शोबारांनी म्हणून येवचें आसा त्या वेळार येतना निमगीत खंय तुका हें पुराय ज्ञान कशें मेळ्ळें म्हाका सांगूं येत तुवें कांय तोंदरे ना हांव पळय नित्य मेगेल हांगा बस मेगेल गेल्ले यो पळय वो मेगेल बामूण तागेले चंद करून हांव सेवा करता आस तुका हाज्या चड तुका कसलें मेळकावे तूं मुखारी अमूक गांवां वच थंय तुका एक व्याध मेळटा धर्मव्याध म्हणून तागेलें नांव ते धर्मव्याधा काशीनगरांत धर्मव्याध मेळटा ते धर्मव्याध म्हूण नेमगे कोणाकय सांगतात तांणी तो तुका ताका जेवका जाल्यार वेवस्था सांगता हाका बारीकूच जाली धर्मव्याधाला गेल्यार म्हाका जेवका जाल्यार मेळटा तक्षण सिद्धी जेवच्या काय इगेल्या काय वयल तो नानातले ही म्हाका रेकमेंड कर तुवें तशें करून धर्मव्याधालय वता म्हणून सांगून वा धर्मव्याधालय भायर चल काशीनगरा पावलो थंय निमगीता धर्मव्याध म्हळ्यार खंय तो वो थंय आसप थंय पळयल्यार पुराय कसायांचेल गल्ली मांस इत्यादी खट्ट करून दिवचे कडेन राबला थंय तो ज्ञान ज्ञान मने भरलें पुराय दितना हाका पळयलें ताणें तूं कसो हांगा आयला न्हय म्हाका तुगे लागीं अमके कडेन दाखोवन हांव येयलो आयत ताका ताणें धर्मबोधन तें पुराय जातरी ताका धर्मबोधन करून ताका तो विचार इत्यादीक सांगता ताका ज्ञान जेवका जाल्यार पुराय ताणें सांगलें तेन्ना तो सांगता
इतली पुराय ज्ञान, इतली पुराय सिद्धी तेन्ना तो सुरय निमगीत ताका हें पुराय येवच्याक मूल कारण तूं थंय दोनी पक्षी दिवची मारलो न्हय वय. ताच नंतर ते बायल मनशा लागीं पतिव्रते लागीं तिगेले चमकलो, तिगेले बामणाल सेवा करतना तूं कोप आयलो, थंय देखून तिणी तुका डायरेक्ट केलो, तूं हांगा येवन पावला, हांगा अमूक अमूक जाग्यार राबून पुराय तूं निमगून मेगेले आयलो. आतां हांव हांगा कसायेचें खंयची खंयची गेल्लेलें प्राणी वर्गांक तांकां पुराय कातून तांगेलें मांस इत्यादी घेतना हागेलें कसन शिकचें हांवें म्हणाल तसली ती भावन तुका येयली. आसो आतां तूं मेगेलो आयला, तुगेलो अवच्य गत कसली न्ही, म्हाका सिद्धी इत्यादी पावचे खातीर जावन ताका जावका जाल्यार म्हाका जावका. तूं हें पुराय कसायेचें हें तें पुराय करून तुका कशी सिद्धी जाली हें पुराय थंय आशिल्लें हांगा आयकूत जालें. तेन्ना तो सांगता परमात्मालो अनुग्रह जावका, खंयचेय जावका जाल्यार तो तागेले घरा व्हरताक आनी तो सांगता तूं एक ब्राह्मण कुमार, तुका दिवका जाल्यार सोपस्कार इत्यादी ताणें दिलो. आनी ताका पांय पडून राबून धर्मव्यास सांगता हांव तूं कसलेंय मेगेलें कसलेंय ना, हांता सुज मेगेल मलगड्याल अनुग्रह मेगेलो वटस. ते मलगड्याल अनुग्रह कसलें पळय मेगेलो अन्नाक आनी अम्मा पळय तागेले घरकडे बापूस आनी आवस आसत तागेले मंदार. तो सांगता हांव कसायेचें मांस इत्यादीक विक्रेत वय जाल्यार मेगेली ड्युटी कसलें म्हळ्यार तें हिंस करचें मेगेलें मना ना. जाल्यार मेगेलें एक कुल एक हें म्हणटाच जिविताचें एक उपजिवनाचें आधार तो. दुसऱ्यान मारलेलें कोणगी खातलो आसा तांकां दिवका, ताजे खातीर जावन हांवें तें करून वेवहार करचो. तांतूय मेगेलो नितीवंत वेवहार. कोणगी हाडला आतां आमकां तांणी मेळ्ळ्याची पुराय पांय दाखोवन बंद खंय तसो करून एक मोला 4 मोला रेटार विकचें जाल्यार पुराय ना. ताजें कसो मौल्य आसा तितलेंय घेवन मेगेलें उपजीवन करचें हांवें हें केलां. आनी हांगेलो आशिर्वाद म्हाका आसूचो. तागेलो बापसू आवसू दाखयता वोवय ताका नमस्कार घालता. तागेलो बापूस आनी आवसू अत्यंत वृद्ध जावन आसाची. हे धर्मव्याधान कसं करचें म्हळ्यार सकाळीं 3:30-4 घंटे भितर तांकां उठान जाल्या नंतर तांकां कोरका जाल्यार तांगेली शुश्रूषा इत्यादी केली. तदनंतर तांकां पळोवका जाल्यार प्रकार तांकां कसलेय हेकडे तेकडे तांकां म्हाका हें नानवय म्हाका तें तोंदरच न्हू म्हणून तांकां दिसचें ना. आवसूल बापूसून स्नान तांणी संदी म्हणका जाल्यार तांकां कोरका जाल्यार कर्तव्य, रांदपाक जावका जाल्यार वेवस्था, जेवणां जाय जाल्यार वेवस्था, हात पांया गांठी दुखीनेस म्हणून जाल्यार तांकां बैसून पांयांनी हात पांयांनी चिरडून तांकां तें पुरें केलें. तांकां कसल कोरका तें पुराय सर्वस्व आवस बापूसून सेवा केल्या. तसं सेवा करून ताणें संपादन केलें तसलें. अशी शास्त्र सांगता आमकां. तिणें खंयची की सिद्धी तिगेली ती पावल्या वय म्हणून जाल्यार तिगेलें पतिव्रता बामणाल सेवा केलेली. तेमान्नी तिगेलें माई मांवालें सेवा केलेलें. हांगा हाणें आवसूलें बापसून सेवा केलेलें. तशें करून तुमी जप करा, तप करा, अनुश्ठान करा, कसलेंय करा, हाका कितलें मोल आसा ताज्या एक मुश्टी मोल आमगेले आवस बापसूल सेवा करा, माय मामाल सेवा करा, बायल मनशां बामणाल सेवा करा. हें इतलें मौल्य ते गौतमालें खंयचे की दृश्टांतान आमकां पुराणां भितर दिसून येता. ताणी सिद्धी करप बदरसमानम यस्य रूपस्य शुंभ. हातां भितर सगळीं करतलां मालक जावन साध्य सिद्धी इत्यादी आमकां मेळका म्हणून जाल्यार कसं जावका. आवस बापसूलकी, गुरुलकी, मलगड्यालकी, माय मामालकी, बामणालकी आमकां आशिर्वाद जावका. तो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळ्यार मात्र तें साध्य.
तो आशीर्वाद म्हळ्यार कुठल्या हांनी आमगेले सेवा केल्या तसं करून मुगेल चेडवान बरें जेवो म्हणून सांगून आनी दिलेलो आशीर्वाद न्हय तो मुगेल पुताक हांव बरें जेवो म्हळ्यार देखून तो बरें जाला ना मुगेल तुवेक बरें जेवो म्हणून मुगेलो आशीर्वाद आसा तशें करून ना तुगेलें तितलें तांणी बरें जेवो म्हणून सांगून तांकां आशीर्वाद करता तसलें योग्य तर तुगेलें आस बाय आज खंयच्या आवसबाबसू लागी खंयचे गुरू लागी ना खंयच्यांगे लागी ती योग्यता तांणी आज कर दवरची ताका कसं नाही म्हळ्यार देव सांगता कोणालाय आशिल्लें न्हय तें तेन्ना देव पळयता आंगेल कर्तव्य आंगेल धर्म आनी चलोवन आयेल रिती रिवाज इत्यादी पळयतना आनी करची कर्माक ते तथास्तु देवता म्हूण सांगून ते देव आवसबाबसुले मना भितर वचून राबोवन आनी आवसबाबसूल सेवा केल्या आनी माय मामाल सेवा केल्या पतिव्रता जावन तीन कोरका जाल्यार कर्तव्य केलां घराक गृहिणी तीन कोरका जाल्यार धर्म चल्ला म्हूण सांगून परमात्मान दिवचे आशिर्वाद तो परमात्मा लेखता खंय कूर्मरूप परमात्मा लेख संकेत कूर्मरूप संकेत म्हळ्यार हांगा दिव्याले आमी पळयता कूर्मरूप संकेत कसो न्हय खंयचेय एक मनुश्य प्राणी जावन आसतना मुगेल चेडवांक तरी म्हूण सांगून सांज दाखोवन तो चेडा तोंडां घालची की ना हांवें ताका पिवच्या दिवची की कसलेंय करतना ताजे मागशी आवसू बापूसू कसलेंय करून ताका तोंडां घालता आहार संपादन करून हाडूं शीतकी इत्यादीक सुरय दितना गुरडून दिवन तें पुरो करून ताका पालन पोशण करता पक्षी संकुलां भितर पक्षी कसो करता विंगड कसो न्हय तें पुरो घेवन येवन तागेले पिल्लांक तोंडां भितर घालयता आतां वाग इत्यादी कसो रान कसलेंय प्राणी तांणी धरून घेवन व्हरलेलें खाण घालताच ताजी दूद इत्यादीक दिता सुणाय बेटा अशें पुरो ना कसलें अशें पुरो ताजी दूद ताका दिता गाय वासराक पिवच्या दिवन तांणी तें सुदृढ जावन बलवत्तर जावचें खातीर जावन कुरका जालन करता पुरे प्राणी वर्ग करता एक्सेप्ट कासव कासवान मोट्ट दवरून सोडची सोडल्यार मागीर ते पिल्ल कशी वता ताजितल्या तांणी जीवन कोरका देवा म्हूण सांगून मना भितर इलेक्ची गे कासवान पिल्लन तांचितल्या ओड जेवचें तांचितल्या तांगेलें जीवन करचें तांचितल्या तांणी पोट भरचें खंय कासवान पळया तुमी खंय कासवान जेवताक एक पिवच्या दिलेलें ना हांवें खंय व्हरून तें खाण व्हरून मुगेल नात्र वचाची पोंतर वचाची मुगेल चेडू वचाची म्हूण खंय व्हरून तें तोंडाल्या गेलेलें सुद्दां पळया हां कासवान लेखचें मात्र खंय तशी गुरू भितर येतना एक सांगतना आमी सांगताचे कसलें कुर्म गुरू स्वामी आमगेले खंयचे खंयचे गांवां भितर आसल्यार तांणे लेखता आमगेलो समाज बरें जावका म्हूण थंय तांणी उडगास केल्या रे कुर्म गुरू कासवान उडगास केल्या बरें आमगेलें जिवन आमी खंयचे की देवता सेवा इत्यादी करतना ते आमी विचार करतना देवान हें घर बरें जावका म्हूण देवान मना लेखल्या पुरो आवस बापूसू माई मामू गुरू नामे बामूण कोणेय आसच्या पुरो तांणी ती सेवा करतना तांणी मना लेखल्या पुरो मुगेल चेडूं खंय की आसाची तांणी बरें आसोची मुगेल जावई प्रितीन असो मुगेल दुवे चंद कोण पळोवो तांकां देवान बरें कोरका मागीर लेखल्या पुरो तशींच मुगेल पूत सून दुव इत्यादी आसाची तांणी प्रितीन आसोची तांकां देवान बरें कोरका तांणी तुमगेले येणीची तांणी पुराय म्हाका करनी तें कांय ना तुमी मना लेखल्या पुरो कासोशी परमात्माला तें एपील वता परमात्मा तांकां बरें करता कासवा रुपान पळयले वरीची आमगेलें तें मनाचें हाजेर तें देखून सांगचें मन एव मनुश्याणां कारणं बंधमोक्षयो मनाची परिणाम इत्यादीक दिता ते बंधां भितर घालता ते मोक्षां भितर घालता तशें करून मनाक विशेश जावन आशिल्लें मोल आमगेलें धर्मशास्त्रांतूय गीताय तेंच सांगता अशी विशेष रुपान करतना चिंतन करता जाल्यार एक वेवस्था ते प्राणी वर्गां भितर पळया ते पक्षीक मारलें तागेलें तपश्चर्य कसो म्हूण कळ्ळें
धर्मव्याधा वचून मेळ्ळो ताण तागेलें पितृकर्तव्य इत्यादीक सांगलें तागेलाचें नाका कळ्ळें जाल्यार हे गौतमाक मना भितर दिसनीके तेन्ना तो गौतमाक आपूण सांगता तुका सिद्धी जावका जाल्यार सीता तुगेले घरले वस सान प्रायरी शिक्षण म्हूण तूं भायर येयला तें शिक्षण तुका सिद्धी जायना तुगेलो आन आनी अम्मा दोगूय जन कुर्डे आसाचे घरा भितर तांणी नाका म्हळ्यार तूं तांकां सोण येयलो तांगेलें पालन पोशण तूं कर न्ही हांव शिकतां हांव ओडू विद्या बंतू जाता म्हाका जावका जाल्यार येतेश्ट हांव पळयता म्हाका तुमगेलें आतां कसं ना तुमगेलें जिवन कसं की परमात्मान दिलें प्रारब्ध तुमी करा म्हूण सांगून तूं म्हाका सोण घायलाच तशें देखून तुका पाठ दाखोवचे खातीर जावन तुगेलें शिक्षणाचें गजालाचं आज तुका विद्यादाना भितर इतलें मेळच्या कारणय तांणी तुगेलें आवसो बापूसू कुर्ड दोगूय जन आसाची तांणी चिंतन केलां म्हगेलें चेडूं खंय आसल्यार देवा ताका कसलें उणायन करूं नका तागेल्या नांवाक छांग जावन आशिल्लें ज्ञान मेळचें तशी परिपूर्ण ज्ञान ताका मेळका म्हणले खातीर जावन तुका तुगेल्या जिविता भितर हांव शिकूंका म्हणलें हाची तुगेलो आशिल्लो तो अहंकार वचे खातीर जावन अहंभाव आयल्या वरी हांव शिकिल्लें आनी म्हाका पुराय साध्य म्हणले खातीर जावन सुरे पक्षी हत्या तुगेल्या हाजेर जाली तदनंतर ते पतिव्रता स्त्री आलायक तिगेले गेले तूं तिणी तुका मार्गदर्शन केलें थंय देखून तें धर्मव्याद जालें आवसो बापूसो सेवा कोरका म्हणलें तसलें ज्ञान तुका देवान दिलें तशी ताणें तुका मार्गदर्शन केलें हाजेनाची सर्व साध्य आसा म्हणलें मुखावेल कलियुगा जाल्यार खंयच्या रूपान कोरयेत देवम कशें पावता म्हणलें एक निदर्शन जावं तशें मेळ्ळें गौतमाक संतोश जालो आयकून तक्षण गौतम भायर सरून गांवां आयलो मागीर ताणें तागेलें आवसो बापूसो की मलगड्याल की ती सेवा केली आनी पितृवाक्य मातृवाक्य पालन केलें म्हणलें ताजें अनुशासन पर्व महाभारतांतूं एक दृश्टांतन येता अशी एक विशेष रूपान करतना कसं जालें तशींच हो दुर्ब्राह्मण मध्य देशात तो नाका ना दिलें पुराय करताची एक सद्ब्राह्मणाला काणी सांगली आतां दुर्ब्राह्मणान केलेली वेवस्था पळय तो मुखार वता आसता तेन्ना गांवां भितर पुराय जनांक वो नाका जालो आख्या काणताना भायर गेलो कसं करतलो बाप भिक्षाटन गत एका विंगड कसं लयना एक चोर नगर वचून पावलो मागीर तसो लायक दिसची तसलो जागरो आनी खंय मेळचें पुराय चोर केन्ना पळयल्यार थंय कसां जाल्यार चोरी करच्यो जाग्या भितर वो वचून पावला तांगे थंय चोरून वाडचें हांगे थंय चोरून वाडचें पुराय कडेन चोरूच तसल वेळाचेर थंय कसं की मेळ्ळें एक दिवशमान की थंय कसं की मेळ्ळें खावन इत्यादी तागेलें थंय जीवन करता आसतना आगेल गांवां आशिल्लोची एक बडमामा पूत तो एकडे येयलो हाका पळयता तूं हांगा सो मराया कसां करता तूं म्हगेली क्लास कसां म्हूण करता आख्या एका गांवची बांधव्य सोडू जातवा आकाय तागेले वयर कनिकर इत्यादीक दिसले की हे नमुन्याचें जीवन येतेश्ट गांवां भितर लायक नाम इत्यादीक आशिल्ले कुटुंबेच्यो चांग कुटुंबेची एक व्यक्ती हांगा येवन हे नमुने दरिद्रावस्थे आसतना देवा हागे ल्हान ल्हान मलगड्यान केलें सत्कर्मा फल नाम्याक येदें पूण एक तें मेळ्ळें जाल्यार एक जीवन चंद करनाशिल्लो कसं लागी असल परिस्थिती हाका म्हूण सांगून तो वय आलोचन करता तेन्ना तो म्हणलो आतां मेळ्ळा न्हू मरे तूं तसो करून आमी एक वटूची एक च्या पिवची की एक जेवण की कसं की कोरया आतां मेळ्ळा तूं हांगा ना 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 हांव ताका पण तुगेलो वटू कसो जाल्यार मेळना ना तूं यो तुका कसं की जेवणा खाणाची वेवस्था हांव करता यो म्हाका हांगा पुराय गुर्ताचेची ना ना म्हणलो तशी पुराय तुगेलो वटू मेळ्ळें खाण पिवन यें तें परत करून हांव येवच्या तसो म्हाका
परिस्थिती ना तांत हांव ना जाल्यार तूं म्हाका कितले आपयला ताजे खातीर तुगेलो ओट स्वल्प काल पूण हांव येतना पायपक्यान गांव तुलें निमगेल्या रे वो कसं करता मरे थंय तुका मेळ्ळलो काय न्हू तो म्हूण सांगल्यार ताका कितें सांगू येत ना मरे थंय कसं की फुडल्या वरी ना तो चिके ते तंतू बदल जाला येदें पुणें तागेल्या एक चांग गुणाची वेवस्था आयल्या ताका एक खंयचें की मन परिवर्तन जावचें लागलां म्हूण तें पुणें सांगू येत ना हांवें तशें करून म्हूण मना लेखून तागेल्या उलय न्ही जायत हांव स्वल्प काला तुगेल्या घरला येवन वता जायत येवन वचचें म्हूण सांगतना तागेल्या येताना तो म्हणलो हें पुराय नाका घरा भितर आयला थंय बसला आनी ताका सांगता कसल्याक तुगेलो आन कोण तुगेलो आज्जू कोण तुगेलो पणजे कोण येनय आता पितामहा हा असले एक व्हड्ड करण्या भितर जावन तूं हें मना करतना म्हाका आनी जावन मना भितर दुख्ख दिसता तशें करून तूं कसलेंय न्ही कसलेंय कर मिगेल तुका सहकार आसा तशें करून तूं चांग करता म्हूण जाल्यार कोरयेत तुवें जायत कसं चांग करूं मरे म्हाका कसलें एक वेवस्थेक वाट सांग तेन्ना म्हणलो पळय हांव मात येतना समुद्रा दांड्यार मस्त व्यापारी लोक बसून आशिल्लो तेन्ना पुराय हें मणी मोती हें तें पुराय रत्न इत्यादी घालून राशीकटल्यान घालून व्यार करच्यो लंगर घालताची थंय देखून कोण की खंयची की देशा देखून येता तागेले यथेश्ट द्रव्य येता तांगेले की विश्वास करून तूं कसलें कर तूं व्यार करूं नजी म्हणून स्व तो व्यार केल्यार ताजें मेळ्ळें यथेश्ट तुका कसलें एक भाग्य तूं करूं येता हाका वय म्हणून दिसलें कशींची हांव हे गांवच्यो न्हय भायल गांवच्यो तशी म्हाका एक दोग जाण परिचय आशिल्ले आसाची आमगेले त्या कडचे तुका हांव रेकमेंड केल्या वर दाखयता अमकें अमकें आशिल्लें थंय बसून तागेल्या बस हांव सांगलां म्हणून सांग तो कसलें तुका दितालो हाका बारे संतोश जालो वो दुर्ब्राह्मण कसो करता तागेल्या वता समुद्राचेले वचून पळयतना वयर राशीकटल्यान हाका भर एक पळयतना राशीकटल्यान वेव्हारा भितर ह्या पुराय देवल्याची ओड शांतच चडताच हागेल्या मनान तूं एक येयलें हांकां पुराय एक नाशीक केल्यार हें पुराय मिगेल नांवान न्हू येता आपासा गेले की घेवन आपासा कापास रिटर्न दिवन मागीर आपास तो वेव्हार म्हाका जाल्याक ताजे बदला व्हड वेव्हारूच हांव करूं येत ना पळय मन कितलें एक परिवर्तन जालें पळया तेन्ना हाणें तागेल्या वचून सांगलां ताणाक व्यारो दिता म्हूण सांगलां सामान तूं वरी हें करूं येता म्हूण सांगलें हें जाता त्या वेळार कशें की दैवचिंतन विंगड आशिल्ली व्हड एक मधोन्मत्त जावन आशिल्ली हस्तेचे हिंडू आयले कधी आतां आमी रानां दाखून आयली हस्ते हिंडनी म्हूण पळयताचे खंडाबडी हस्ते येताचे 40-50 हस्ते ओटी येवची आयल्या वरी तांणी उद्दा पिवच्या आयल्या वरीची ते न्हंयचे दांड्याक म्हळ्या वरी थंय येवन ते उद्दा पिवच्या येतना हांगा बैशिल्ले अल्लोल कल्लोल जावन हस्ते पांय मुळां कितले की जाण पळोवन ते रत्न नवरत्न मोती पुराय कंकळी शिंपून गेलीच वेंच्यो जायना दिली परिस्थिती वांकल्यार जीव वांकल्या पुरो म्हळ्यार कितें जावन आशिल्ले केलो जाण पुराय गांव सोडून धांवल्या वर धांवन गेले थंय देखून गेल्लें आनी कसलें हांगा कसलें करूं जायना म्हूण सांगून तो मुखार वता आसतना एक ब्राह्मण कुटुंबा भितर जल्मा आयलो एक घोर जावन आशिल्लें मस्त वाट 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 कळवताच एक व्हड अश्वत्थ वृक्षाचें मुळांत वचून पावला तेन्ना पळयतना कसं जाल्यार एक दैवीक कला शरिरा भितर आसा म्हळ्यार खंडीत कसं जाल्यार म्हळ्यार हागेली उत्पत्ती ब्राह्मण वंशा भितर जाल्या न्हू तेन्ना थंय वयर एक पक्षी
ती पक्षी आग पळयता, दणवून बसला, हाका कसले एक वेवस्था करता, एक व्हड मेगेले एक धर्म करचा म्हाका मेळ्ळा म्हण सांगून हागे लागी पक्षी उल्लोचे नियम म्हूण न्हय, हाका आड सोडचे कतरी पुराय थंय आशिल्लें पुराय सुकी पाली पुराय लागीं लागीं ओट्टू करून हाडून एक अंतुळशी करून दिता आनी लागींच हाका शिंयाक आनी कसं न्हय जावचें नाची म्हणून थंय अग्निस्टीक म्हणटाची चिके हुंसाणी चिके मेळ्ळो का म्हण आनी शुद्ध जावन आशिल्लें केलो फल इत्यादीक थंय हाडून दिता खावचें तशें हागेले शुश्रुशा इत्यादी करून ती पक्षी हाका बारीक खुशी जाली. ह्या नमुन्याचें म्हाका एक पळयला चंद करून पळयला तेन्ना तो विचार करता गेला कसो तरी केन्नाय कशी म्हळ्यार कश्यपाक 13 जन बायलो दितीले चेडूं पुराय दैत्य, अदितीले चेडूं पुराय देवता, तशींच कद्रू, विनुता, सुरभी हे पुराय थंय बायलो. सुरभीले चेडूं पुराय गायो, तशींच विनुतेल पूत वैनतेयु गरुडू पक्षीचे संकुल पुराय ताका. तशी हे विनुतेले संताना भितर येयली तसली ती पक्षी पुराय वेवस्था केल्या. आनी कद्रूल चेडूं पुराय नाग सर्प जात अशी 13 जन आसात ताका पुराय कच्छप आनु कच्छप अशी हागे लागी हाका पुराय वेवस्था इत्यादी करून दिली. ताका निमगीत तो कसलें भारी दुर्बळ भारी कश्टार आसा, जेवणाकय कश्ट, ब्राह्मण कुटुंबात जन्म आयला, ताका पाप दिसलें. कसं जाल्यार हाका एक जिविताक एक वेवस्था करुया म्हूण तो सांगता पळय मुखार अमूक गांवां भितर वच थंय विरुपाक्ष म्हूण एकलो वच, ते विरुपाक्षाला तूं वच याद म्हण. विरुपाक्ष जावच्या राक्षस तो. आतां राक्षसां भितर विभीषण इत्यादी आसल्यावर विरुपाक्ष राक्षस. ही पक्षी निरंतर जावन ब्रह्मलोका वचून ब्रह्माले बागील काडतना ब्रह्माक नमस्कार करून केन्ना येवन डेली अपास येतली. पक्षी चिल्लर न्हय. नित्य सकाळी सुप्रभात जावका जाल्यार ब्रह्मलोका भितर आसा ब्रह्मा पळयत ती येतना वाटेर विरुपाक्षा मेळ्ळो तिणें हांगा येवचें म्हणटना पळया हांव सांगलां म्हूण सांग तूं विरुपाक्षाला वच तुगेलें दुर्बळपण पुराय वता. विरुपाक्षू तागेलें एक जिवनाचें स्टायल भार एक विंगड. राक्षस वय कार्तिक मासांत पुनवेक, आषाढ मासांत पुनवेक, माघ मासांत पुनवेक गांव संराधन घेता गेली. हजारो लोकांक ब्राह्मण वर्गांक पुराय जनाक जेवणां आपोवचें, व्हड भांगरा ताट दिवचें. भांगरा ताटां भितर भांगरा बाऊल पुरो रांदयेने ते पुराय जेवण तांकां भरपूर जेवण. जेवण जाल्या नंतर वतना ते पुराय खाली वाटी भरची न्हय, तांकां पुराय मोती रत्न इत्यादीक घालून ब्राह्मण दक्षिण समेत घेवन गेले वचें. असल वर्सांत 3 दिवस तागेलें महासंराधन हजारो गटल्यान ब्राह्मणाक आपोवचें. म्हणटना तागेलो संपत्त कितलो तागेलें हें कितलें म्हूण पळया.
ರಾಕ್ಷಸಾಲ್ ರಾಯಿತು हांगा देखून भायर सोडून वो चमकला ताका मेळ्ळा विरुपाक्षाक सांगता अशी म्हाका ताण पेटयला तशें करून तूं म्हाका कसा म्हूण कोरका जायत म्हाका पर आमी गेली समाधान आसा तातूंत तूं बैसून सोपस्कार इत्यादी घेवका जायत तशें जाल्यार तुमगेली योग्यता इत्यादी कसली म्हणून एक सांगून घेवका न्हू तूं कोण कसन करता हें पुराय ताका निमगुचा लागलो हांव गौतम अंत भितर जालोलो म्हाका ब्राह्मण म्हणू तसो करून मुगेल जिवात्म शस संधी करतव तूं हांव करना देवा पूज शिकला वे देवा पूज गोतना कसलें तूं छान काम केलां माय जेवण केलें सोडल्यार विंगड कसलें केलें ना अशी खंयचेय विशय जाल्यार आक्का आगेले ती योग्यता आसा म्हूण सांगून ताका सांगूंक कळना तसल परिस्थिती भितर वचून राबला जाल्यार हाणें फट्टी सांगनी तागेल्याक हांव अमको कांय नातील म्हाका वेवस्था आसा खंयचेय वेळाचेर हांव मस्त छांग सत्पुण्य इत्यादी केलो मनीस असल कसलेंय ताणें तागेलें की तें सांगनी तांतूं एक वांटलाव ताकाय दिसलें आतां ब्राह्मण पुजे भितर हाका बसोवची कशी हाका दिवची कशी तेन्ना इतर ब्राह्मणाक अपमान केल्यावर जाता की जाल्यार हाक ना केल्यार ते पक्षी मुगेल मित्र तो ताणें म्हाका कसं सांगून पेटयलां ताका विश्वासाक द्रोव केल्यावर जालें मागीर हक्कात हांव कशी कोरका म्हणून सांगून हाका विंगड रांदप करून दिवची की ना हाका कसलें वेवस्था करची की असल पुराय विचार विरुपाक्षान केलो कडे ताका संगीत ताणें वेवस्था केली आनी हाका पोट भर जेवण हाका मेळका जाल्यार मेळ्ळो सगळें प्लेट हांव थंय हो रुपयाक भांगराचें पुराय ताट तांतूं पुराय जेवका मेळका जाल्यार पुराय मेळनाका भारी संतोश भरपूर एक नडावळीची आनी हागेले जन्मा भितर आनी कितली जन्म जाल्यार ते अनुभवचे वयता तितलें म्हणटा सोद हाका मेळ्ळा थंय देखून तो भायर सरणे कडेन येता आपास येतना हे पक्षी त्या जाग्याक येता थंय ती तशीच वेवस्था करून दिता हाका ते पुरो वेवस्था करून दिवन बाबा न्हिदता न्हिदलेल्या वेळाचेर सांगता ताणें तुका येतेश्ट दिलें की हांव गेले बाई भारी संतोशान चंद करून पळयला ताणें म्हाका दिवका जाल्यार पुराय दिलां भारी संतोश आसा म्हाका मजरात्र उठाय तूं उठान पळयत गजालें लागीं ती पक्षी न्हिदल्या पवय न्हिदोन आसा हाका जाग दिलें आतां हांव मुगेल्या गांवां वचूं का वच्ची वाटेर पोटा बुकेक म्हाका कसलें जेवका जाल्यार मुगेल्या ना चंद करून न्हिदोन मेळ्ळ्या ही पक्षी म्हाका केन्नाय खावच्याक आनी जेवका जाल्यार तसलें पुराय आसा तिणें उज्जनी घालनाक लायक करून बाजूच्याक ना करपाच्या कसलें तोंदर नांगा आसा म्हणटनी त्या पक्षीक धरून दिवची मारता ताजें तें पुरो पाक्कांनी काण उडयता आनी तागेले अंत भितर घालून लायक न्हीद आनी काणू थंय देखून मुखार सुचय म्हणून भायर हांगा 2 दिवस जाले 3 दिवस जाले विरुपाक्षाक केन्नाय मेळची पक्षी मेळना केन्नाय ताका मेळून वच्चें आशिल्लो इती बा येनी हें म्हणून सांगून तागेले कामाचें हांगा काणपेटयता पळय वचून पळय ताका कसं कितें जालां हांवें कसं जालां म्हणून पळोवन सांग म्हाका तांणी पळयतना कसं पळोवचें आगेलो आंगार रगताची हें तें पुराय कण्णापडी आंगार रगत इत्यादी पळय ताजें हें म्हणटाची सूय म्हणटात ताची ती पुराय थंय विरकान पळया
आनी वर्तमानू विरुपाक्षाक दिलो. तो म्हणाल ताका सोणू का मारा ताका म्हळ्यार राक्षसान तें तांकां कसलें एक त्या विशयान तूं दोळ्यार रगत आनी म्हणना प्रिती खातीर दिवता न्ही तांगेले देह जिवाची मारा तुमी म्हणालो. राक्षसांनी ह्या ब्राह्मणा वटूक मारलो. खाल्या गेले मड अशी आसनाची कोणा पळोवच्या तशी मेळूं नजे म्हणून कुडकी कुडकी करून उडयलें. कडेक तें आशिल्लें इतर गृदनादी प्राणी म्हणटाचे पक्षी प्राणी इत्यादी ते मांस भक्षण एकतरी आसूचे. राक्षस लाग घेवन कुडकी करून उडयल्या विंगडाल जाल्यार नरभक्षक ते तांणी दोन खाताचे. असल एक कृतज्ञ कसं की यथेष्ट देवान खावच्या दिल्ल्या वरगाक हें तें पुराय केलेलं एक उपकार केलेलो मनशाक आनी ह्या नमुना दिवचें मारला. आगेलें मांस आमी खावच्या नज वो दुश्ट वो हें मांसाक नाका म्हणून सांगून राक्षसान त्याज्य केलें. तशी पुराय पक्षी येताच प्राणी येता वाघ येता पुराय येताच लाग येताच आगेलें पळयतना व्हड देह खावच्याक इच्छेन येवचें लागीं. हें वासण म्हूण आसता जी हें पुराय पाप कर्म केलेलें एक मनान तूं भितर आशिल्लें एक मनुश्यत्व नातिलें हें आमकां नाका. थंय ताका त्याज्य करताची तें पुराय धवल्याचें मागशी कोल्लो कोल्लो समीत खावच्या येना खंय पुराय प्राणी मागची केलें. तेन्ना विरुपाक्षाले कोणगी आयिल्ले आसाची ताणें पुराय जाणान वट्ट करून हागेल चिल्लां भितर आशिल्लें तें प्राणी वर्गाक पक्षीक काडली भायर. मांसा मुद्द तो हाका अशी सोडूं नज हाका एक वेवस्थ कोरका हाका एक मुक्ती मेळक तशी आमी काम कोरका आमी एक सत्कर्म कोरका. तशें जाल्यार आमगेल रायाक विरुपाक्षाक अत्यंत प्रिती जातली म्हणून सांगून तांणी कसं करताची ताका व्हरून अग्निश्टिकेर दवरून ताका उज्ज दिवन ताका तागेलें मुक्त जालेलें तें देह हे पंचभूतात्मकांतूं मेळत तसलें प्रयत्न करूंक प्रारंभ केला. तेन्ना वयर दाखून देवलोका दाखून इंद्रान पिडोवन दिली सुरभीक हे सुरभी बस सुरभयल्या ती येवन तिगेलें खंयचें की दूद आसा तें अग्निश्टिके वयरी ते देहाचेर प्रोक्षण करता तितलेंच अमृत समान जालें तें दूद सुरभिलें तें दूद ताजेर पडलेलेच पुनः खंयची की मृतावस्थे मृत पाविल जाली पुनर्जीव जावन पक्षी उब्ब लागले खंय पुनर्जीव जालो ताका. पक्षी जिवंत जाता पक्षी पुनः निमगीता. तो ब्राह्मण खंय गेलो काल रात्र येयलो ते ब्राह्मणा इतें दिवं का मुगेल घरा भितर येयलो तो पळया दिवशे मारला ताणें मेळ्ळें पावनी म्हणलें तसलें तें मना भितर चिंतन आसा जाल्यार ते पक्षीक ब्राह्मणा वयर मोग आसा. आयच्या काळा भितर ब्राह्मणां तूं ब्राह्मण ब्राह्मण म्हणून सांगून घेवता जालें कितली पर्संटेज वयस लोक हे नमानाचेर आमगेलें संध्या वंदन ना स्नान ना हें ना ताजें ना हें पुराय आमी आमचो चिंतन कोरका. आमगेलें फुडलें खंयचें की मालगड्याल कालगती भितर आशिल्लें आमगेलें ऐक्यमत्य तें आमगेलें लॉस आमी ना. आमी पुराय जाणांनी समग्र आमी पुराय एक आमगेल्यान ती एकता आमगेल्या गेली परस्पर घरां भितर एक वैषम्य मनोविकल्पता प्राप्त जाली. बाबा मांत जावजा मांत माय सुनेंत धुवेक आवसूक अशी प्रती एकडे पळयल्यार एक वैषम्य प्रारंभ जाला. पक्षी ती सांगता ब्राह्मण
मिगेल घरा भितर आशिल्लो अतिथी तो अभ्यागत तो ताका कसं समजलें सुरभिल्या मागता कसलेंय असो म्हाका तूं पुनीत केला तसलें एक भाग्य तें ब्राह्मण वटू दिवका तुवें केवळ म्हाका वांचून प्रयोजन ना सुरभीन अनुग्रह केलो आपास ब्राह्मण जाला चुकी जाली आमी गेली चुकी हें न्हय तूं कृतज्ञनाक केन्नाय प्रायश्चित्त म्हणाल ना खंयच्याय एक व्यक्तीन एक उपकार केला त्या उपकाराक तरी स्मरण ना ताका प्रायश्चित्त म्हणाल खंयचेय कालाक खंयचेय शास्त्रांतूय ना हें मात्र उडोगाचो कोणूय आमकां तुका प्रायश्चित्त करता तूं तें कृतज्ञ केलें तें काम केलें तें पुराय कसलेंय ना महापातका भितरी महापातका वयलें पातक खंयचें कृतज्ञता ते देखून आमी देवाक इत्यादी करतना आमी सांगचें ते देवा भावयंतुनः परस्परं भावयन्तः देवा तूं म्हाका जन्मा घालची फुडेची बोळा गुळी खावका जाल्यार खंय बोळ जेवका खंय तो नांचण शिजूका ना खंय नांचणें बेळें जेवका खंय गोव जेवका हांव जेवची फुडें घाला कितलींय वर्सां म्हाका थंय जावन न्हू नांचणें झाड जावन की जावं गोव जावन की तें पुराय जेवण म्हाका मेळटा तो गोव घरा भितर आयलो चिरडू जाला ताजे नंतर आनी पुराय गोवन बोळा गुळी की हें तें पुराय कर न्हू आमकां म्हणलें पण हांवें केलेली बोळा गुळी खंयची गोव केलेलो तूं न्हय दाने दाने मेल का है खाने वाले का नाम म्हणून सांगलां खंयची हाजेर ते एकक धान्याचे एकक हाजेर परमात्मान बरयलां हांगेलें नांव हाजेर आसा हें मनशान गावचें तसल ती योग्यता सुरभिलें दुद्दान करतना पुनः ब्राह्मण उठान बसला ब्राह्मण वटू तो सांगता संध्यावंदन करी परमात्मान दिलेलो देह परमात्मान तुका दिवका जालेलें शुद्ध उदक तें सांगताच मानव जन्म दोड्डदू हुच्चप्पಗಳಿರ आमकां आमगेले देह सौष्ठव ना आमगेल्या काही चड ती पातर ती म्हणटा आमी चिट्टेಗಳು ताजेर भारी सुंदर जावन आशिल्लें पुराय चित्रणच मनशाल तें देहाक सौष्ठव तांगेलें बला भितरी हस्ती आमगेल्या काही दृढ जावन आशिल्लें व्हड शरीर धैर्या भितरी वागू सिमू इत्यादी कसं रूपां भितरी चित्तल इत्यादी कसं कितलें सुंदर तांगेलें तें पुराय पोशाक इत्यादी पळयता शब्द स्पर्श रूप रसगंध पुराय इंद्रियां तूं खंयचेय एक बुद्धिमत्ता एग्रेसीव जावचें ना कसलेंय कामां भितर मुखार वचाक पुराय प्राणी वर्ग आसा मनुष्य कांय ना आतां वृक्ष इत्यादी आसच्या पुरो नावे प्राणी वर्गाक आमी मेल नंतर आमगेले देहाचे एक अवयवाक तरी दुड ना तेंची हस्ती वचो दांताकय मोल आसा वाग वचो दांगटाकय मोल आसा केलो प्राणी गेले ताची चर्माकय मोल आसा आमकां गजाल आसा मनुश्यांक गजाल तसलें मोल ना आमी सांगून घेवची मात्र आमकां आसा आमकां आसा आमकां आसा म्हूण एक घंटे की 1.5 घंटे चड एक म्हणे शाक्या बसलो फॅनांनी ना म्हणून जाल्यार हुमे गाणीन लागीं बसच्या जायना मानव जन्म दोड्डदो अत्यंत व्हड जन्म आमकां देवान दिला विचार करता तशें तशें करून खंयचेय कारणाक कृतज्ञ जावन आमगेलें जिवन कोरपा शिवाय कृतज्ञता म्हळ्यार आसच्या ना तशी हें ब्राह्मण वटून गौतमा तागेलें तें जिविता भितर आशिल्ली स्नान संध्या वंदन करनी असलें ब्रह्महत्या आमी हत्या म्हळ्यार कसली हत्या म्हळ्यार मारका म्हूण न्हय मालगड्यान सांगिल्लें तसलें जिविते वाक्य करणात मालगड्यान सांगिल्लें आयकुका धर्मशास्त्र आमकां कसं सांगलां तें धर्मशास्त्रान सांगिल्ले प्रकार आमगेलें जिवन आसूका शास्त्र ग्रंथ सांगता देवस्थाना भितर प्रवेश करतना कोरका शास्त्र ग्रंथ सांगता देवा पुजे रपतना आरती रपतना तूं अमके प्रकार राबुका
आता मंजेश्वर आमी तर आसा विभुदेन स्वाम्यान दिलेलें आदेश तो एका आरतीचेले कुडले नड्या भितर आशिल्ल्यान पुराय जनान तेतून सुद्दां वचूका गणपतीलांनी हनुमंताले ते सुद्दां भितर वचूका वरलेल्यान आपास येवन नड्या भितर राबुका कसल्याक 5 आरती आसा पुराय जनाक आरती नड्या बैसून राबून पळत तसलें भाग्य देव काम हांगा राबिले हल्लनाची तांगेले पाटी वरलेल्यान पळत तसले परिस्थिती मना भितर आसुका म्हाकाय देवदर्शन मेळ्ळां तांकांय मेळका रूल एंड रेगुलेशन म्हणून एक करून दवरला मलगड्यान आमी केन्ना येता आनी आज येयलेची आमी केन्ना येवच्या पुरो आमकां नित्य मेळटा नित्य मेळ्ळो ना आज येवो फाय येवो परमात्मान ते सेवा भाग्य दिवन मिगेल करांत आनी केन्नाय तागेलें देवदर्शन करपाचें भाग्य ते देवान आमकां दिलेलें तुमी करचें न्हय तें परमात्मान आमकां अनुग्रह केले मात्र तें आमच्यान करचें साध्य जावचें परमात्माले विचार आमगेल मना भितर येवचो तशें केन्नाय कशी म्हळ्यार देवान आमगेल करान ती सेव काडून घेवका म्हळ्यार तसलें तें देवान लिखुका आमी बरें जावचें आमगेल मलगड्यांनी हो मनीस आनी मुखार गेल जिविता येवका म्हण तांणी मना लेखल्यार आमी बरें जाताच गुरून हें घरण्य हें घर तें उद्धार जावका म्हण तांणी लेखल्यार आमी बरें जाताच म्हणटना कास्वान कशी एक चिंतन करता तशी आमगेल्या मलगड्यान आमगेले वयर चिंतन करची तशें करून प्रति घरण्या भितर तुमी केन्नाय देवस्थाना येया देवस्थाना येवच्या जायनी तुमी घरा भितरय आसा आमगेल कुटुंब देवा तूं केन्नाय अभिवृद्धी करका आमगेल कुटुंबा संरक्षण तूं करका आमगेल चिरडो बाळां तूं अनुग्रह करका आमगेल बायल बामणाल आमगेल दांपत्य जिवन चांग करका हे केन्नाय तुमी तुमगेल मनां दवरून पॉझिटीव थिंकींग म्हणटाच हें तुमी करांक हाजेन करतना आमगेल समाज खंडीत अभिवृद्धी जाता हेच आमगेलें सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याल मनांत उलय इच्छाय त्या देखून ताणें व्यासोपासना इत्यादीक दिल्या आजी मुंबय इत्यादीक महानगरां भितर चलता हे दक्षिण कन्नडान जाल्यार हे भागान जाल्यार कोच्ची भागा जाल्यार ही व्यासोपासना म्हळ्यार निरंतर चलची तशें जावका तशेंच पायच्या दिवसाक इतर व्याख्यान इत्यादीक पळोवया म्हूण सांगतात पुनः तुमकां वंदन अभिवंदन तसंच कृष्ण अर्पणमस्तु.